बरं मॅडम, तुझं नाव किती मॅडम तुमचे? प्रभावती प्रभाकर सतार्डेकर. सतर्डेकर. खंय रावता मॅडम तुम्ही? आम्ही सांखळे हरवायला. साखळे हारवार. बरं. तुमकां मॅडम हेल्थान प्रॉब्लम कितें आसलेलो? म्हाका हेल्थान म्हटल्यार खूब प्रॉब्लेम आसलो सारको. बँड सारके नासले, म्हजो हात सारको नासलो, पांय सारके नासले आनी म्हाका बसला थंय जशें हांव एकदम घट जातालें की म्हाका बेशुद्धच पडटालें. ओके. ताका लागून म्हाका घरची केन्ना खंय सांडून बी वचनासली. तांकां म्हाका सांडून वचपाक सुद्दां ती इतकी भिताली की आमी गेली फाटल्यान आनी हेका कितें जावन पडलें ताका कोण पळयतलो. म्हाका चलपाक जायनासलें, सकयल बसपाक हांवें पळयलेलें तुमकां चलपाक सुद्दां एक मनीस जाय आसलो तुमकां उबें रावपाक. नासलें म्हाजें अशें. हे केन्नाच्यान प्रॉब्लम सुरू? केन्ना? म्हाका आतां 15 वर्साचो वयर जालो प्रॉब्लेम म्हाका आसलो. ट्रिटमेंट बी केली आसतली तर तुमी ऑलरेडी? ट्रिटमेंट खूब केली, लाखांनी. म्हाका दिसता 10-15 लाखा वयर आमी खर्च केले. 15 लाख खूब चडूच म्हटलें आतां, कमी ना. बाबा. आनी कितकी वखदां घेतली, 15 दीस हॉस्पिटलान एडमीट रावन हें करून सगळें घेतली ट्रिटमेंट हांवें. बरोबर. कांयच म्हाका गूण येवना. 8च दीस, त्याच्या वयर कांय ना. त्याच्या वयर टेम्पररी रिजल्ट येतालो तितकेंच, असले त्याच्या तशें. वयर आनी कांय ना. बरं. पण आता तूं सध्या कितें यूज करता? आतां हांवें हे माय लायफस्टायलाचे ते प्रोडक्ट हांवें घेतले. म्हणजे आमगे ती साक्षी मॅडम आनी रामा रावत सर हे येयले आनी तेंच्यांनी म्हाका ह्या प्रोडक्टा बद्दल सांगलें. ओके. पयलीं म्हाका झपकून विश्वास बसलो ना. आतां म्हटलें घेवन पळोवया, इतकें केलां तर तें घेवन पळोवचें म्हणून हांवें तें घेतलें. घेवन पळयलें आनी आतां 1 म्हयनो जाला हांव घेता. म्हटल्यार इतको म्हाका येयला की हांव आतां म्हाजें स्वताचें काम सगळें हांव करतां. करेक्ट. आतां जायन पळयलें वयलें. जे आमगेर कामाक बाई दवरलेली तिची सुद्दां म्हाका आतां गरज ना. अशा प्रमाणे हांवें आतां काम म्हाजें हांव सगळें करता. जेवण, कपडे धुता, भांडी घासता, सगळें हांव करता. म्हटल्यार जे 15 दिसान 15 लाख म्हणून जे जावंक ना ते तुमकां लगभग 1000 आमच्या माय लायफस्टायलाचे प्रोडक्ट्स यूज करून तुमकां इतलो एका म्हयन्या भितर रिजल्ट येयलो इतले फास्ट. तुमकां कितें दिसता की प्रोडक्ट्स कशे आहा? प्रोडक्ट एक खूब बरें आसा आनी 100% रिजल्ट आसा. 100% रिजल्ट आहा तुमकां येयला तसो? ओके. ओके. बरें. सो प्रोडक्ट कितें कितें यूज केलेले तुमी? हांवें 95 घेतले, मेली डेटॉक्स घेतले, नो वेटनस कॅप्सूल घेतले, ब्लड प्युरिफाय आनी नेटशियम कॅप्सूल नेटशियम. म्हळ्यार तुमी कॉम्बिनेशन घेतले ते प्रोडक्ट. तर तुमी मॅडम हांव तुमकां एक सांगता की एक म्हयनो तुमकां इतलो रिजल्ट येयलो. कंटिन्यू 6 म्हयन्याचो फूल कोर्स करा, तुमची फूल बॉडी हेल्दी आसतली. कळ्ळें? तुमकां आयज पळय तुमी सारके जाल्यार तुमच्या फॅमिलीक आयज बाकीचे कामां करपाक मेळटा. विश्वास येयलो. कळ्ळें? म्हाका एकट्या घरान सोडून वचत नासलें, इतके ते भिताले. फाटल्यान कितें जावन पडल्यार एका कोण पळयतलो. ओके. बरें मॅडम. सो ओके. बरें. म्हणजे फीडबॅक मॅडम बरो आसा की तुका कितें दिसता की लोकांनी हे प्रोडक्ट यूज करपाक जाय? यूज करपाक जाय. बरें. संशय न दवरता यूज करप. बरें मॅडम. थँक्यू मॅडम, तुमचो इतलो बेस्ट फीडबॅक दिलो.